ट्रकाचें नांव मोहम्मद शकील। म्हाका 9 सप्टेंबराक म्हाजो हजबंड घरांसून भायर सरलेलो आपल्या फ्रेंडाचे मातशे जिवाक बरें दिसना, ताका आपूण पळोवन येता म्हणून मडगांव म्हणून भायर सरलेलो सांगून सांजच्या टायमार। आनी हांवें ताका तेन्नाच म्हणलेलें कित्याक इतलो रातचो आतां वचोंक जाय म्हणून। तेन्ना ताणें म्हाका सांगलें पळोवया गेलो वयतलो मातशें ताका पळोवंक जाय म्हणून आनी तो हांवें सांगून तो घरांतलो भायर सरलेलो। तो घरांतलो भायर सरून गेलो थंय म्हणून आतां तो पयलीं तेजेशीन गेला तो आनी हो रावला बीन म्हणून हांवें आतां रातचो गेलो रावतलोच थंयसर म्हणून हांव आपल्या ओगी रावलें। हांवें आनी ताका हें करूंक ना, म्हणजे कॉल बीन करूंक ना रावली म्हणून। मागीर सकाळचें हांव उठून हांवें ताका कॉल लायलो, पूण कितें जालें की फोन स्विच ऑफ येतालो, परत स्विच ऑफ येतालो फोन। आनी मातशा 11:30 12 म्हाका पुलीस स्टेशना वचून फोन येयलो तेजो एक्सिडंट जाला आनी तो बांबोळे एडमीट आहा म्हणून। आमी हांगा येयलीं सगळीं जाणां पुलीस स्टेशनार। हांगा तो येयलो PSI येयलो, ताका आमी विचारलें खंय आसा तुमी अरेस्ट केला ते। अरेस्ट करूंक ना म्हणून लागलो, ते जेवपाक गेले। आमी म्हणलें अशें कशें म्हणून म्हटलें जेवपाक गेल्या, एक्सिडंट करून म्हटलें एका मनशाक उडयलो तेणी, मनशाचो म्हटलें जीव गेलो आनी ते म्हटलें तुमी तांकां म्हटलें जेवपाक सोडला गा म्हटलें सायब। ना खंयचो आसा गा म्हणटालो की तुमी जेवपाक दिवंक जायना अशें तशें। आमी म्हणलें कितें आसा तें तांकां हांगा दियात न्हू म्हटलें, तुमी ताका जेवपाक भायर सोडला फाल्यां तो पळो कितें केलो कोणाक धरतलीं म्हटलें आमी, खंय सोदतलीं आमी। तेजो ID प्रूफ आसा आमचेशीन म्हणूंक लागलें, तेजे ओनराचेय आसा म्हणूंक लागलें, गाडी सीज केल्या म्हणूंक लागलें। सो ओके म्हटलें आमकां तो आमी रावली, तो कोण एक्यूज तो ताका तुमी हाडा। आमी 4 जालीं 4:30 जालीं तरी आमी रावलो, कोण एक्यूज तो हाडिना। सो आमी सगळीं खटखट करून कोणाक फोन मारून हें केलें। आतां PI येयलो, PIयान आमकां सांगलें की एक्युजडाक आमी ऑलरेडी धरला आनी तो ऑलरेडी कस्टडीन आसा आमचेशीन म्हणून। PIयान आमकां हाडून त्या एक्युजडाशीन दाखयलो। तो एक्यूज कितें म्हणटा की हो गाडी सायडीक लावन रोडार नाचतालो म्हणटा, मदीं उबो रावल्लो म्हणटा। तो मदीं उबो रावल्लो, गाडी सायडीक लावन तो मदीं मे बी कॉल करपाक उबो रावल्लो या आनी कितें रिजनाक उबो रावलो आसतलो न्हू। हांव म्हणटा ते ट्रक ड्रायव्हराक दिसोंक ना गा म्हणटा तो मदीं उबो रावला। इतको ताका तेणीन धक्को मारलो, इतकी तेजी तकली मातसो लागलो म्हणटा, मातसो लागून इतकी तेजी तकली फुटची ना न्हू। हो एक्सिडंट कसो जाला आमकां कालच्यान कांयच खबर ना, कांयच इन्फॉर्मेशन ना। तुमी FIR रजिस्टर केला, कोण ताका धरला, तुमकां मेळ्ळा कोण तो। तेणीन आमकां सांगलें FIR रजिस्टर केला म्हणून PSI आनी ताका एक्युजडाक आनी ओनराक ट्रकाच्या आमी पुलीस स्टेशनार बसयला म्हणून। आमी म्हटलें ओके, सो तुमी आतां तुमचें कितें आसा तें तुमी बेगीन हें करा, सायनी मारा हांगासर आनी पोस्टमॉर्टम करा आनी तुमी बॉडी व्हरा आनी तेजें लास्ट रायट करा।